गोवा शिपयार्ड लिमिटेड रिटेनिंग वॉल रस्त्याक तेंकल्या। हाचेर कारवाय करपाची मागणी आदलो अध्यक्ष नंदादीप राऊत हाणें केल्या। हेर नियम आनी कायदो फक्त सामान्य लोकांकूच लागता, सरकाराक तो लागना काय कितें म्हणीत नंदादीप राऊत हांणी चवकशी करपाची हाचेर मागणी केल्या। बिल्डिंगेक दिसता ते समोरच्या बिल्डिंगेक तेन्ना हांव चेअरपर्सन आसलो आनी हांवें एज अ कावन्सिलर आनी हांव चेअरपर्सन हांवें ऑब्जेक्शन हाडलें, इन रायटिंगूच ऑब्जेक्शन दिलें आनी तेंच्यो आनी 6 बिल्डिंग्यो फाटल्यान आसा। जेन्ना नेक्स्ट कावन्सील येयलें, MLA चेंज जालो आनी खंय तरी चेअरपर्सन दुसरो जालो आनी चीफ ऑफिसरूय दुसरो जालो, तेन्ना सुद्दां हांवें ऑब्जेक्शन हाडलेलें, म्हाज्या मिसेसीन ऑब्जेक्शन हाडलेलें एज अ कावन्सिलर, लोकल कावन्सिलर म्हणून। आनी ऑब्जेक्शन आसतना सुद्दां ह्या बिल्डिंगेक तेंच्यांनी परमिशन दिलें। भितूर दाखोवन दिता की हांगासर बारीक मनशाचें कांय चलना, डायरेक्ट वयरसून येता। हांगासर हो कंपाउंड आहा पळय, हो तेंकलेलो आसा रोडाक, कितें आसा तें आतां गव्हर्मेंट कोणाक एक समज घर बांदपाक जाय, सर्टन डिस्टन्स सोडून घर बांद म्हणटा, पूण गोवा शिपयार्डाक तेंच्यांनी तें करूंक ना। हांव मागतां परत चीफ ऑफिसरा कडेन आतां आनी आमचो ME तशेंच PDA सेक्रेटरी तेकाय मागता की हे गोवा शिपयार्डा कडेन कितें आहा पळय तेंचेर तेंच्यांनी एक्शन घेवपाची गरज आसा।